मोगाळा जेजू, जुलायच्या 8 तारखेर आमच्या कोंगोटच्या पात्रोनाची माडी जाली आनी आमी 9 दिसांची नोवेनां करून आमी आत्मीक फेस्ताची तयारी करता. मोगाळा जेजू, म्हाका पर्सनली दिसता की 9 दिसांची नोवेनां जावन आसात 9 म्हयन्या परी जो एक भुरगो आवयच्या कुसयान जल्मता आनी देव ताका राखता, सांबाळता, पोसता, वाडयता आनी ह्या संवसारांत येवंक ताका आत्मीक जिविताची तयारी करून ह्या संवसारांत धाडटा. जशे परी आमचे पाद्री भाव ज्या दिसांनी नोवेनांनी आमकां देवाचें उतर परगट करून आत्मीक जिवितांत वाडोवन आमकां फेस्ताक तयार करतात. पूण फेस्त जाल्या उपरांत आमचें कसलें जिवीत काय? ह्या भाग्यवंतांनी खूब त्रास काडले आनी आमी तांच्या जिविताचो फायदो काडटा. फकत जायत घडयेक आमच्या गरजांकूच म्हणून पाव सायबा म्हाका दी, सायबा म्हाका, pray for us, pray for us, माग आमच्या पासून म्हणून हे सगळे भाग्यवंत जावन आसात बॉर्न अगेन क्रिश्चन्स. म्हाका दिसता जॉन बाप्तीस जालो पयलो बॉर्न अगेन क्रिश्चन्स, जाणें आपल्या आवयच्या कुसयान सान सायडमाच्या कुसयांत आशिल्ल्या सुरुंडाराक वळखलो आनी ह्या संवसारांत आनी ताणें आवयच्या कुसयांत उडी मारली आनी ह्या संवसारांत आयल्या उपरांत ताणें त्याच देवाची पोरगोटणी केली आनी शेकी ताका स्वता पासत मारलो. ताचे उपरांत पेंटोकस संडे जेन्ना पवित्र आत्मो देंवलो उज्याच्या जिबेच्या रुपान, तेन्ना ते सगळे आपासोलय पवित्र आत्म्यान बरोवन ते बॉर्न अगेन क्रिश्चन्स जाले. गेल्या म्हयन्यान आमी बागियोन पेद्रू आनी पावलूचें फेस्त केलें, ते बॉर्न अगेन क्रिश्चन्स जालेत, देवाची पोरगोटणी केली एक्ट्स ऑफ the अपोसलान आनी शेकी ते मार्तीर जावन मेलेत. कितें आमी ह्या भाग्यवंता परी देवाचें उतर पोरगोट करून मार्तीर जावंक तयार आसात काय? Pray for us, pray for us, माग आमचे पासून. बागियोन जुजे माग आमचे पासून, गोंयच्या सायबा माग आमच्या पासून, पाद आग्नेल माग आमच्या पासून, जिवीत बोर म्हणूंकूच उरतले. आमी आमच्या भाग्यवंतांच्या इमाजींचेर तो नदर मारीत जाल्यार तेंच्या हातीन एक खुरीस आसता आनी दुसरे बोट ते जेजूक दाखयतात. तेच परी सायब मायनी तेंच केलें. त्या काना गांवांक जेन्ना तिजेशी विनवती करूंक आयलेत ते चाकर, तेन्ना सायब मायनी तांकां तेंच सांगलें, तो सांगता तितलेंय तुमी करात. आमचे पाद्री बावूय इगोजेन तेंच करतात. शेरमांव सांगता आसतना चड करून ते ते इमाजीक बोट दाखयतात आनी एके परी सायडमाय भाशेन ते म्हणटात, तो सांगता तितलेंय तुमी करात. पूण आमी तशें करता जायत? इतलीं वर्सां आमी तशें करूंक ना तर ह्या नवनांतल्यान भाग्यवंत आयसाचे मजतीन कृपा मागुया आनी आमी बॉर्न अगेन क्रिश्चन्स जावन देव सांगता तितलें आमी करूंक वावरोया. आमेन. मोगाळा जेजू, हो व्हिडियो सोंपोवच्या आदीं म्हाका एक प्रश्न आसा. आमी सगल्या भाग्यवंता लागीं विनंती कर म्हूण तुज्या नांवान मागता. तो तुज्या 12 अपोसल जेन्ना कोश्टा दोगदांनी तुज्या उदर पुरगोडटाले तेन्ना ते खंयच्या भाग्यवंताशीन इंटरसीड करताले जायत? एडवान्सान हांव सगल्यांक भाग्यवंत आलेसाचे परबेची बो फेस्त आनी स्पिरिच्युअल हॅपी फिस्ट वीश करता.